Check. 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 Sotaduga, उसके आगोती sotaduga, खुशाल पौड़न sotaduga, सोगले कोड़न sotaduga, दिशा फातोड़ू देताना, kalzat lehe utkar sota, aicha दिशा Jesur buzo, duka dunia te betoita, somko ishtani sota duka, uskya bodin sota duka, kushal pornan sota duka, sugle gorin sota duka. Dieu borotit dis तुमकां दिव आमी सगळे यादनीक भाव तुमकां हे मिसाचे भेटेक माय मोगाचो येवकार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी जो आसा जो आसलो जो येतलो त्या जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा शांती मोग आनी पदवी तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं मोगाच्या बाम भयणीनो जिव्या देवाक आमी आर्गां दिनवास दिवया जुजे हे बाच्या जिविताच्या देण्या खातीर ताच्या कुटुंबाक आनी फिरगोचे ताका ताचे सगळे शीम आनी मेर नासली दया काकूत लाबोय म्हूण आनी ताणें बरें केल्ल्याचें इनाम सर्गीतचें सूख ताका फावो कर म्हूण आमी मागुया तेच बरोबर इदालिना फिलोमेना मार्ता जोस्फीन फेलिसियान वालेंत आंतोनियो इस्मायल रोमियो आनी मारिना हांकां आनी तांच्या भुरग्यांक आनी कुटुंबाक तोखतेली बुजोवन गोठाय धीर बोल दी म्हूण मागुया आनी आमची सगळीं पातकां उडकून घेवन तांचें बोगसणें मागून हे भेटेक तयार जावया भोव मोगाळ बापा
तुझ्या सासनीक दैवीक मोगान तुवें आमकां कांय नासलेलीं जल्मून हाडल्या तुझ्या पुताच्या मरणान पुनर्जीवनपणा उदेशी तुझें देव जिवीत दिवन आमकां दैवीक भुरगीं केलें म्हूण आमी तुका आर्गां दिता तुजी दैवीक भुरगीं कशी तुज्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून मोगान जिवंक केन्ना केन्ना आमी चुकल्या देखून आमी तुजें बोगसणें मागता आमची काकूट कर Soumya kakut kor, soumya kakut kor, kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, kakut kor. Soumya kakut kor, soumya kakut kor, kakut kor. सोड पदवेदार देव आमची काकूट करूं जेजूच्या रोगतान आमकां धुवन सगळ्या पातकांतली मेकळी करूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा आमच्या भोव मोगाड आनी कोणवाड्या बापा सदां दया करूंक आनी बोगसणें दिवंक तुजोच खेरीत गूण म्हूण आमी सतमानता कालच्या दिसा तुवें जुजे आमच्या भावाक ह्या संवसारांतलो आपोवन वेलोय तुजेर बाबाट आनी बरवसो दवरून तो जियेलो तुज्या उतरा प्रमाणे उतराक जाय ती बरी फळां दिवन ताणें आपलें जिवीत सारलें तर सासणाचें सूख भोगूंक तुज्या गोपान ताका घे तो तुका रूप रूप पडोवंक सासणाक तुका वाखाणूंक ताका तूं निर्मी खालतेपणी हें आमचें मागणें तुवें आयकलें म्हूण आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आनी ताचे गोरकारणीक आनी ताच्या भुरग्यांक तोखतेली बुजोवन गोठाय धीर बोळ दी म्हूण आमी मागता ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसा आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात पिशाचे दोळ्यां मुखार ती मेलोलूय दिसली संवसार सोडून प्रमाणीक मनशां गेलीं तें एक नोश्ट दिसलें आनी तांचें मरण ताचो सोत्यानस म्हूण ही पिशी समजोली पूण ती आपली शांत आसात मनशां मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बोरवाश्यान बोरल्यांत तांची काळजां थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासली आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतली ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली ताका विस्वाशी ती ताचें सोवें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूट मेळटल्यो देवाचें उतर हें आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो Dukkha
सगळीं म्हणुया. Tuka mozo otmo uparta sorves pora moja deva. तुझी काकूत विसरो नाका सर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. तुझ्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान मोजो उगडास कोर. Tuka mozo otmo uparta sorves pora moja deva. मोज्या काळजाचे उस्के होलुकोर, मोज्या तोलमोल्यांतलो म्हाका निवार. मोज्या आट्या विट्यांचेर दिश्ट घाल, मोजे गोश्ट पळे आनी सोगली मोजी पातकां बोगोस. Tuka mozo otmo uparta sorves pora moja deva. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorves pora soy sorves pora soy sorves pora soy sorves pora soy aquí provisoba ego solto uswa soklianto shi porta vizo in votrakta sorves pora soy sorves pora soy sorves pora soy sorves pora soy सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचे काळीज उचांबूळ जावूं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नकळो. तर वाट कशी जाणा जातलें हांव? जेजून ताका जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी सगलीं ह्या देव मंदिरांत जुजे आमच्या बाबा पासत मागूंक आमी एकठांय जाल्या. आनी ह्या ताच्या मोन्ना दिसा
कितें संदेश दितलो हेंय हांव चिंतालो. जेन्ना फादर पिटरान म्हाका सांगलें समन तूं कर. आनी हें चिंता आसतना एक घडणी म्हज्या मनांत आयली. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घेवन वेळेचेर गेल्लीं आनी भुरगीं खेळटालीं ते वेळेर आनी त्या दर्यांतल्यान बारज्यो पासार जाताल्यो आनी ल्हान धाकटुलीं भुरगीं तीं बार्जीक बोट दाखोवन म्हणटालीं ही म्हजी बोट, दुसरी म्हणटाली ही म्हजी बोट. आनी जशीं ती खेळटा खेळटा मोदी एकल्यानूच व्हडल्यान बोबाट मारून रडोंक लागलीं. आनी ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय सोजमना जालीं भुरगीं कित्याक रडटात पळय तीं. आनी जेन्ना ह्या आवयन आनी बापायन तांकां विचारलें तेन्ना कितें जालें, कित्याक रडटात तुमी. आनी तेन्ना एका भुरग्यान असो जबाब दिलो, म्हजी बोट बुडली, म्हजी बोट बुडली. आनी तेन्ना ह्या भुरग्यांक सोजमावंक आवय बापूय प्रयत्न करतालीं. ती बोट बुडूंक ना, ही बोट दुसरे वाटेन पळून करता. प्रितीच्या बाबा भयणीनू, अशें कितें आयज हांव ह्या जुजेच्या फॅमिलींतली दर एक वांगडी, जावं ताची पोतीन, जावं ताची भुरगीं, जावं ताची नातरां, ती अशीं म्हणटलीं आयज व्हडल्यान बोबाट मारून आमची बोट बुडली. पूण आयज हांव तुमकां सगल्यांक सांगता, तुमची बोट बुडूंक ना. ती आवय भुरग्यांक सांगताली ते भाशेन ती दुसरे वाटेन पळून करता. तुमच्या बापायन, जावं तुमच्या शेपायन, जावं पोतीन, बागिबून आंकवार मारयेच्या समरण पोरबे दिसा देवान ताका आपणाशी आपोवन व्हेलो. व्हडलें बाग, द प्रेजेंटेशन ऑफ ब्लेसड वर्जिन मॅरी. आनी ह्या बाबाक, आमच्या जुजे बाबाक सायबीन मांयचो जायतो मोग आसलो. आनी सायबीन मांयचे भेटवणी दिसा हें ताका मरण आयलें. देवान ताका आपणाशी आपोवन व्हेलो. आनी देखूनच हाकाच लागून हांव तुमकां म्हणटा, तुमची बोट बुडूंक ना. कालच्या दिसा ताणें संवसारी पयण सोंपयलें आनी सासणीक यात्रा सुरू केली. आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जेजू म्हणटा, तुमची काळजां उचांबूळ जावं नये. आयज दर एकल्याची, जावं इदालीन आमचे भयणीची, ताचे पोतिनीची आनी सगल्या ताच्या भुरग्यांची, नातरांची, हांव म्हणटलो घोडी आख्खे कलांगूटचे पवित्र सभेची काळजां उचांबूळ जाल्यांत आसतलीं. पूण जसो देवाचेर तुमी विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरान पुष्कळ सुवातो आसात. देखून आमी दर एकल्यान ह्या संवसारांत जियेता आसतना देवाचेर विस्वास, देवाचेर बाबात दवरून जिवूंक जाय. आमी नकळो हाल्यांचो दीस म्हाका मेळटलो वो ना पळयतो. देखूनच आमी दर एकल्यान पुनर्जीवनपणाचे जेजूच्या बाबा दवरूंक गरज. आनी जेजू हीं उतरां म्हणटा, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जीव आसतलो. आयज दर एकल्यान जुजेचे फामिलीन जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर बाबा दवरून जिवूंक जाय. आमच्या बाबाक जेजून आपल्या पुनर्जीवनपणान वांटो दिवं.
आयची हें पयलें वाचप आमी जाणवायच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां आनी जाणवायचें पुस्तक आमकां अशें सांगता प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातान आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे ना. आमचो जुजे भाव प्रमाणीकपणान जियेलो. म्हाका दिसना तेणी कोणाक नागयलां आनी पयशे केल्यात म्हूण, पूण उदार मनाचो तो आसलो. देखून हांव म्हणटलो हें ताचें प्रमाणीकपण सुर्गीच्या राजान ताका सूख फावो जावं. देखूनच दोर दिसा जुजे आमचो भाव मीस चुकय नासलो. मागण्याचो मनीस तो. सोक्काण फुडें इगोर्जेन पयलीं 10 म्हणल्यार तो पावतालो. रोजराको स्वतान ताच्या हातान आसलें. आपल्या नातरांक जी आपूण गायनां नको ती आपल्या नातरांक शिकोय म्हणटालो आनी होच गायनाचो बूक घेवन गायनां व्हडल्यान म्हणटालो. ताका बुकाची गरज नाका आसली. ही सगळीं गायनां ताणें बाय हार्ट केलोलीं ताच्या नातरांनी ताका शिकयल्लीं. आनी भागीवंत आगोस्तीन अशें म्हणटा जो गायन करता 2 पावटी मागणी करता. देखूनच आपल्या गायनांतल्यानूय देवाक तो वाखाणटालो, देवाची स्तुती करतालो. देखून हेंय तो ताचें व्हडपण. 2 दिसा मिसाची बॅट सोडिनासलो. नवें गायन आसा जाल्यार आपल्या लागीं भुरग्यां लागीं शिकोय घेतालो आनी व्हडल्यान जबाब दितालो. दुसरे स्वातेर उदार मनीस तो. ताचे फुड्यान तर गेलो जाल्यार तूं हांवें जाल्यार केन्नाच ताचें नांव उतर आयकूंक ना. जावं तें कसलेय कार्यक्रमाक आमी डोनेशन मागलें जाल्यार कपेलांक जावं इगोर्जेन कितें गरज जाय जाल्यार हे बाबान केन्नाच ना म्हणूंक ना. आपल्या उदारपणान देवाक ताणें दिलां आनी देखून देवान ताका भरपूर आशिर्वादांनी भरला. सदांच तो म्हणटालो देवान म्हाका कांयच उणें करूंक ना. देवान म्हाका आशिर्वादान भरला. ही म्हजीं भुरगीं आनी नातरां 2 दिसा म्हजे फुड्यान खेळटात आनी आयताराचो एक आमी समोरूम कसो एकठांय येवन जेवतात खातात. ही व्हडली खुशालकाय म्हणटालो. देखून आयज तुमकां सांगता ही सगळीं तुमी आयज घडी तुमचें काळीज सगळेंच फुट्टा आसतलें, रडटा आसतलें. तुमचो बापूय ना देखून, पूण हीच बापायची देख घेयात. जसो तुमकां बापूय एकठांय सांबाळटालो, मागण्यान दवरतालो, तशी तुमी सदांच एकठांय रावात, मागणी करात. सायबीण माई तुमच्या सांगाता आसतली. प्रितीच्या बाबा भणीनू बागीमून पावलू रोमकारान बरोवन अशें म्हणटा हांव जियेतां जाल्यार सोम्या पासत जियेतां, मरतां जाल्यार सोम्या पासत मरतां. जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सगलीं सोम्याची. आनी हो भाव ह्या संवसारान जियेता आसतना सोम्या पासत जियेलो, सोम्या पासत मेलो. आनी आयज आमच्यान म्हणूंक जाता तो सोम्याचो. जिवी आसां जाल्यार आमी सोम्याची, मरून वेतां जाल्यार आमी सोम्या पासत मरता. तर प्रितीच्या बाबा भणीनू आयज आमी सगलीं हांगा एकठांय जाल्यात ह्या देव मंदिरांत ह्या भावा पासत मागूंक. फुडें हांव म्हणना हो मनीस कसो तो चुकला आसतलो, पूण देवान ताचेर आपली काकुतीची नदर घालूं आनी सर्गीचें दार ताका उगडूं. देवाक रूप पळोवंक ताका बाग फावो जावं आनी ताचे ह्या मन्ना वरवीं
की ताची फामील दुखी जाल्या तांकां बापूय हे घरोब्यान उणो जाला तो जेजूच्या आसण्या वरवीं हो जागो भरून काडूं म्हूण हांव मागतां आनी दुखे फामिलीक बुजवून फावो करूं देवान तांकां कृपा बळ दिवं म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटीन आमी मागुया संसारात येवन जातेटो तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो जात्यो आनी होरक्यो ओ गोणिता कोशो मांत्यो तुज्याच मोगान पुताक धाडलो आतकी सोयबान तकने सोयलो तुका करता पडो आनी आमचेर कागलो देवो तुज्याच मोगान पुताक धाडलो आतकी सोयबान तकने सोयलो तोच तुका करता पडो आनी आमचेर कागलो देवो दाखवालीन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पिवण जातालो ससनाच्या ससना सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनांत पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका दून काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका म्हज्या बाम भयणीनो ही म्हज्या तुमची पवित्र मिसाची भेट सुर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं बो दयाळ बापा आयज आमी मातयेक लायता ते आमच्या भा जुजे पासत हो फारीकपणाचो योद आमी तुका भेटयता ताच्या आत्म्यांत कसलेंच पातकाचें खत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी ताणें बरें केल्ल्याचें इनाम कशें तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर सासणाक तुका तो रूप रूप पडोवंक सासणाक तुका वाखाणूंक आपले गोरखांनी भुरग्यांक कुटुंबांनी आमचे पासत विनंती करूंक तूं ताका फावो कर आनी बापा ताचे गोरखांनीक इदालिनाक तुज्या सगळ्या भुरग्यांक कुटुंबाक तांचे व्हडले दुखीन तोखतेली बुजोवन गोठाय दीर बोल दी आनी आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुज्या उतराक जाय ती बरीं फळां दिवंक आनी तुजी जेजूची गोवाय जावंक करपा दी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयोशानी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुरपोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सुरखाडी आनी सुरवथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सबरमता जिव्या वावरतान ताचें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्या कोत्रेकता देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता
तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बासत समोर पुंची म्हज्या देवा आनी म्हज्या दुनिया नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका सोय सोय तुका तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातखांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात तूं म्हजो राय तूं म्हजो धनी तूं म्हजो गुरू नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका भावार्थाचो गूड पोरगो तुया सोम्या जेजू आमी ओलो खाता आनी एकाचेले पियेता तितले पवित्र वैभवानी सोय आमी तुजें मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी उगडास करता ओ जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय सर्वेस्परा जुजे मानवेल तुज्या चाकराची काकलूत कर ताका ह्या संवसारांतलो कालच्या दिसांत तुवें आपण वेलय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणांचो बरवांचो दुरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर युक्रेन पॅलेस्टायन हे दिसांनी जायतो लोक मरून वेता तांचो उगडास आमी करुया तांकां तुजे इश्टा गतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची जुसे मानुएल ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुसे बागयोन दोर दुदां बागयोन तुजे वाज आनी सोर काणी तुका मानवल्यान ते सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना
जेजून शिकयिल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो जिवो दिव विश्वासी देव आमचे मदें आसा मागता तें दितलोच म्हूण सतमानून आमच्या सोंपून गेल्ल्या भाग जाचो आत्मो जिवो आसा ताका सर्गीच्या राजान भाग दी म्हूण आनी ताचे घरकान्नी इदालिना तिच्या सगळ्या भुरग्यांक कुटुंबाक तोखतेली बुजोवन दी म्हूण आनी आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्यान चलून आमी देवाची दैवीक भुरगीं कशीं एकामेकाक माना लेखून मोगान वागूं हुस्को धरूंक आमकां कृपा मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या वावरतांतली आनी केन्नाय केन्नाय आमी तुजी दैवीक भुरगीं कशीं मोगान जेवंक चुकता ते चुकींतली भायर काड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर तुजे उदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सूर आखंतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणली आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती आनी कुशालकाय दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे भोवती आसलेल्यांक मोगान सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेरये संसाराचे पकडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेरये संसाराचे पकडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेरये संसाराचे पकडलेले आमकां शांती दी, शांती दी. ओ जिवो जेजू देवाचो पूत देव तो आमी दैवीक भुरगीं कशीं मोगान जेवंक आपल्या उतराक बरी फळां दिवंक हो जेजू आमकां आदार घेवन येता. ताका घेवंक फुडें सोदतेले आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताचे उदोकावू पियोग येवचे तानेल्यारू जिविताचो हुंडो हावू
बियोग येवचे तालेल्या रूं जिविताचो उंडो आवो कावूक येवचे बुकेल्या रूं आमचो वतो तानेला तुका पियो आशेता आमचो वतो बुकेला तुका कावूक आवडेता आमचो वतो तानेला तुका पियो आशेता आमचो वतो बुकेला तुका कावूक आवडेता मनशान मुजेर बावार देवल्यार केन्नाच ताका लागची नाता मनीस मोजे सोरशी आयल्यार तोवूय केन्नाच बोकेचो ना मनशान मुजेर बावार देवल्यार केन्नाच ताका लागची नाता मनीस मोजे सोरशी आयल्यार तोवूय केन्नाच बुकेचो ना आमचो वतो तानेला तुका पियो आशेता आमचो वतो बुकेला तुका कावूक आवडेता आमचो वतो तानेला तुका पियो आशेता आमचो वतो बुकेला तुका कावूक आवडेता देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं जुजे पांय आमचो मोगाचो काळजाचो गणो देव भिरांतीचो सगल्यांच्या उस्क्याचो ताणें आमकां सगल्यांक एकठांय दवरली जिवीत जिवंक आमकां शिकयलें आयज आमचो पांय आमचे मोदेका ना अकस्मात आमकां सोडून गेलो चिंतूंक नासलेलें घडलें पूण हें दूख आमी क्रिस्ती मनान मानून घेता आनी सर्गीचें सूख आनी देवाची काकूट मागता सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आमच्या दुखांत वांटो घेतला म्हूण आमच्या पांयक याज्ञीक भावाचो चड मोग आनी हुस्को आसलो तशेंच आमी माद्री भयणांक दिनवासता कित्याक तांणी आमच्या पांयक आपल्या मागण्यांनी दवरलो देव बरें करूं याज्ञिकांक दोतोरांक आनी तुमा समेस्तांक प्रार्थुया सूर पोदवेदार देवा आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा जुसे आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं
ताका सूर पातकांतलो निवारून नितोड कर आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश सासणांक बगूंक तुका रूप रूप पड्योवंक सासणांक सगळ्या सांतां भक्तां बाराबर साबिणी बाराबर तुका वाखाणूंक आनी आपली गोरखांनी भुरग्यां आनी आमच्या सगळ्यांचे पासत विनंती करूंक तूं ताका फावो कर बापा तिचे गोरखांनी भुरग्यांक नातरांक भाव भयणांक गोरच्यांक तांचे व्हडले दुखीन तुजी तोखतेली बुजोवन गोठाय दीर बोलडी ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मातशें बसुया. मोगा चेश्टानो हो जुजे आमचो भाव आमकां सगल्यांक जाय आसलो आनी ताका लागून ह्या दिसांनी किरीत भाशेन सगल्या भावांतान बरवंशान भरून फिरगोजकारां तशींच गोच्ची ताचे पासून मागतालीं ताका बरी भलायकी फावो जावं देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं हातून आमचो भावार्थ आनी बरवंसो कालच्या दिसा देखून ताचे पासून आमी मिसांत मागलां आनी मिसांत मागतना कॉन्सक्रेशन जाताना म्हाकाय कितें भोगलें आनी हांवें देवा कडेन मागणें केलें बापा तुजी कशी जावं देवाचें तें देवाक आमच्यांनी कांय करूंक जायना ह्या वेळार देवाच्या उतराचेरूच भावार्थ दवरून बरवंसो दवरून आमी गोठाय घेता आनी केरीत भाशेन पादविकाराच्या नांवान पादकुरांच्या नांवान हांगासर आसलेल्या आमचे कोपेलांव आमचे यादनीक भाव आदले पादविकार आदले पादकूर सिमनारीचो प्रतिनिधी फादर इस्टन आसा राशोल सिमनारीचो तांच्या सगल्याच्या नांवान आमी हे दुखेस्त कुटुंबाक आमी बुजवण पाठयता आनी तांच्या दुखांत आमी वांटो घेता आमी ताका वील मिस हिम सदां सकाळीं आसतालो तेरसाच्या मागण्यांत मिसाचे भेटींत मीस जातो जाप आमकां ह्या दिसांनी उणेपण भोगतलें पूण ताचे पासत आमी मागुया देवान ताका पुनर्जिवंतपणाचें देणें फाव करूं जें देण्याचेर तो सदांच पातयेलो स्वत मानलें भावातान बरवंशान जियेलो आनी हेंच देणें ह्या आपोवण्या उद्देशी ताका फावो जावं ताचे पासत आमी मागता आनी आमी सगळीं मागुया ही रीत जातली उपरांत आमी सगळीं शिमितेरीन वेतेल्या 2 वळी करून रावया आमची कोंफरात भाव आनी हेर भाव भयणां आमच्या भावाची कूड घेवन आमी शिमितेरीनच्या कोपेलांत आल्तारा मुखार आमी दवरतल्या थंयसर निमाणें मागणें जातलें उपरांत तें मागणें जाले उपरांत फकत ताची फामील आनी यादनीक भाव ताका थिंगासर मातयेन घालूंक वयतले उपरांत मागीर ही आमची तुमी सोमेस्त आमची भाव भयणां जी कोण थंयसर आसतलीं ताणें मागीर वळी करून लायण करून इल्लीशी माती घालची ती रीत सांबाळची उपकार करून मागता लूट करिनाका शिमितेरीन आनी हें करिनाका कित्याक मातशें सारकें ना वयर सकयलां पडल्यार बेश्टो आनी एक काण जावंक जाता तें आनी करिनाका सुसेगाद सांबाळ शिस्त सांबाळून तें आमी करुया बेस्ट उबी रावया मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांची चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया सुसे मानुएल ही आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या सोम्यांत मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोंवड्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराक येया सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया
परमेश्वरा आदीन तो कोरा तुका पयलो जेजू तुका स्वागत करो Abramaच्या कोपान देव तुका वरून पावो देवाच्या भागिवंतानो ताच्या आदाराक येयात सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येयात आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो कोरा शासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबोय निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकय भोव दयाळ बाबा जुजे मानुएल आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता जेजू थंय मेल्ल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवंत जातलो म्हूण थीर बरवाशान आमी पाती येता ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यांनी तुवें बोल्लोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकलुदीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गेचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसात तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन देवदूत तुका वैकुंठांत घेवन व्हरूं तुज्या येण्या वेळी रोख साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गीच्या जेरुजालेम शारांत व्हरून पावूं
कितें ना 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 सदांच उगडास वेळा जेन्ना आमी मनशाक मातीक लायता तेन्ना आमी मिसाक उबी रावता ते भाशेन मनशाची गोड वयची आसता यादनिकाक मातीक लायता तेन्ना यादनीक ते भाशेन परशेक मुखार करता ते भाशेन आसता म्हाका दिसता आमच्या बाबाक जुसे ह्या जिवितांतलो आपणा चडशी देवान आपणान व्हेलो तेगून मातयेची केल्ली ताची कूड मातयेक लायता पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जालोलो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडीक सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक जुसे सोम्याच्या आधीन करूया सोम्य आपले शांतीन ताका वेगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवत करू दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावनी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां
लाजाराच्या पोणार तूं रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड तुवें मेलेल्यांक जिवंत केले आमच्या भावाक जुजेक सासणाचें जिवीत दी आपले पाप रडलेल्या चोराक स्वर्ग बासयले आमच्या भावाक जुजेक राजांत घे आमच्या भावाक जुजेक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ तुवें केलो आनी पवित्र तेलान ताचे मोर मारले तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्याक ताका एकठांय आमच्या भावाक जुजेक तिच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलो ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाचे मरणा उद्देशी आमी दुखेस्त जाय भावार्थाचे बुजवणेन आनी चांचणीक जिविताच्या भरवशान आमकां ताचे कुटुंबाक धीर दी सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं तुज्या मेलेल्या चाकराची जुजेची कापलूक आपल्या कोडण्याची ताका शिक्षा दिवं नाका कित्याक तुजी खोशी पाळूंक ताका मोन आसा बऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्याकाय एकवटाय हेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गी देवदूताच्या वर्णान ताका स्वागत मेळ्ळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसो सर्वेस्परा ताका लावय दयाळ बाबा तुझ्या पुनान तुझ्या गोपान मागून जेजू वांगडा तुझे वेगे बरे मोडान सुखे सुखो ती गोडावी माते लायता जोडके दिसा ती गोरजिबी उनो जीवन जेजू मोरी तुझे मोयने गोर सोडून दी ती गोडावी माते लायता जोडके दिसा ती गोरजिबी उनो जीवन जेजू मोरी तुझे मोयने गोर सोडून दी दूर करी नाका पहिली मामेलीक सोडया मामेलीक वचून
Ano